आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या स्वागत करता गीतां गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाटा स्वागत करता गीतां गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाटा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय जिवीत जोडूंक जेजू सशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो ह्या संवसारांत जायते फावटी आमी हेरांक मानवच्या खातीर आमची साल बदलिता वैगिनंग म्हणल्यार आमकां विचारया हेरांक मानवच्या खातीर आमी नेशची साल जावं दी उलोवची साल जावं दी ह्या तांचे मदें आमी दाखोवची सळवळ ती साल जावं दी आमी बदलिता मलगडी आसल्यार तिके भियान तरणाटी आसल्यार तिके उसांबळ जावन भुरगीं आसल्यार आनी तिके भुरग्यां बरें खेळून ह्या संवसारांत खरेंच सांगचें तर आमच्या जिणेचो नाटक चलता पूण तुजी खरी साल देव जाणा तूं कोण हांव कोण आमी कोण कितें जावन आसा म्हणलें देव जाणा हेरां मुखार आमी कितलोय नाटक केल्या रे हेरां मुखार आमी कितलेय आमचो वेस बदलिल्या रे तुजें भितरलें सैम कितें व्यक्तित्व कितें कोणाक कळीत आसा आज आमी मनशाक भिवन देवातावन पयस सरता बदलाक आमी देवाक भिवन मनशातावन पयस सरा जाय आनी देवाक मानवा आतां तें करूंक आमी खुशी बरी जाय आनी त्या दाळ तुका लांब काळ न्ही ससनाच्या ससनाक देवाच्या महिमेंत ताच्या राजवटकेंत त्या सदां काळ बालच्या जिवितांत तुका आनी म्हाका आमकां जियोंक फावो जातलें देखून हे मतीन दवरया आनी जर तर देवाच्या दोळ्यांक माती घालूंक पळयलां तर आनी हेरांच्या दोळ्यां मुखार आमकां आमी बरें म्हूण दाखयलां तर देवा लागच्यान एकामेका लागच्यान बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत सदां संपाद मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करता सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा
महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर पदवेदारा बापा तूं सर जाणार आणि तुज्यान पटवून पडोंक नजो म्हणलें सत आमी जाणा आसून तुज्या उतरा कालतिमान घाल जें कितें तुका मानवता तेंच करूंक तोच तुजो जिवीत दिवचो पवित्रत्मा आमचे थंय हर एकल्यात येवन बेडार करूं हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन Jeremiah अवसर 13:14 Book of Jeremiah 33 verse 14 to 16 सरस्पर अशें म्हणटा पळया हांवें इस्रायेलाच्या घराण्याक आनी जुदाच्या घराण्याक भास दिली ती पालचे दीस येताले त्या दिसांनी आनी त्या वेळार हांव दाविदाक एक प्रामाणीक पाटो पुटासो करतलो तो देशांत न्यायनिती प्रमाणे आसा ते करतलो त्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले आनी जेरुसलेम भिरांती विने जियेतले सेरेस्पर आमचे नितीवंतपण हे नाव त्या शाराक दिताले देवाचे अवतार देवाचे व्हड उपकार देवाची सडानी सड मोलाची जीवित देणे देवाची सडानी सड मोलाची जीवित मोगाची जीवित कुरपेची जीवित ससना देवाची जीवित मोगाची जीवित कुरपेची जीवित ससना देवाची जीवित देणे देवाची सडानी सड मोलाची तेसलोनिकांक पयलें पत्र अवस्पर 3:12 आणि 13 अवस्पर 4:1 आणि 2 तेसलोनिकाक बरयलें पयलें पत्र अवस्पर 3:12 आणि 13 अवस्पर 4:1 आणि 2 जसो तुमचे थंय आमचो मोग बरोवन वमतता तसोच तुमचोय मोग एकामेका थंय आनी समेस्ता थंय बरोवन वमतसर समीस तो वाडोवंक आमचो समी जेजू ख्रिस्त समेस्त आपल्या भक्ता सांगता प्रत्यक्ष जाताना देवा आमच्या बापा समोर तुम्ही नितळ आनी निष्कळंक जावन उबी रावच्याक तस्सो तुमची काळजां थीर करूंक देवाक मानवता ती साल शेकी भाव भयणीनो सम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतले आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता देवाक मानवून चलचे कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळपर्यंत जियेवन आयल्यात तुमी तशें जियेतात खरें तरी पूण आनीकय तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता सम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणान देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. होता तुझे सोम्या दिवो मोजा मेटा प्रकाशवांको मोजा दिसपट्या जीवना Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्त महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 वोळ 25 28 34 30 आणि 6 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 21 verses 25 to 28, 34 to 36. मनशा पुताचे येणे सूर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणा दिश्टी पडटल्यो. भुंयचेर दर्याची आनी उसांबळ लारांची गाज आयकून लोक भियान खंगाल जातलो. अंतराळाच्यो शक्त्यो लगतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हणून चिंतून मनीस भियान शेरी सुकतले. तेदवा मनशा पोत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयलोलो दिश्टी पडटलो. ह्यो संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटाना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. जागृत आसूंक सत्राय, तुमचेरच सत्र्याचो दोळो दवरा. पेस्तां मारच्यांत, आमाल पियोनांत आनी जिनेच्या रटावळींनी तुमचे अंतस्करणां धाड्डीं जातीत. आनी तो दीस चिंतिनांतल्या वेळार पास पडलेले बरे तुमचेर येत. संवसारांत जियेतल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलोच. देखून घडचीं आसात त्या सर घडितांतले तुमी शाबीतायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशें खळनासतना मागणें करून जागृत रावा. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता खळनासतना मागणें करून जागृत रावा. जेजू केन्ना येयल्यार ताका मेळोवंक तयार आशिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, आमचे मदें हें भयण आसा दिव्या, तें शिकतना खंयची परिक्षा जावं दी, केन्नाय जावं दी, ताका परिक्षेची भिरांत नातल्ली. केन्नाय परिक्षा बरोवंक ते तयार आसताले. कित्याक म्हळ्यार जाणात गे तुमी, तुमचे बरी निमाणे घडये नीत कळोवन ते शिकनातले. हर एका दिसा क्लासींत बसून बरें चीत दिवन आयकून ताज्या लेक्चरांनी या ताज्या शिक्षकांनी शिकयल्लें चीत दिवन आयकून जाणां जावन मोतींत आठवून दवरून तें शिकतले. मात्र न्ही त्या कॉलेजींत, पुत्र कॉलेजींत, सेंट फिलोमिनास कॉलेजींत ते सगळ्यां परस चड अंक घेतले.
आणि आपणाक चड अंक मेळटात म्हणून आपणाक दवरी नासतना जायत्यांक ते शिकयतले. आपणे जानवाय जोडल्या ती आपणाक आसतना दवरूंक ना, ती जायत्या हेर ताज्या सांगात्यांक ताणें वांटून दिली. देखून परीक्षा येताना ताका भिरांत ना. कित्याक जें ताणें शिकलां, जें ताणें शिकयलां तें ताजे समें हर एक घडी आसा. आतां बेजार पावो नाका हांव नांव काडटा म्हणून. आमच्या मदीं आनी एकलो भाव आसा, सियोन, आज आयला तो. ताणें म्हाका फोन केलो, फादर फाल्यां परीक्षा, हांव कांय शिकोवंक ना, म्हाका भेन दिसता. ताणेंच म्हाका फोन करून सांगिल्लें, फादर फाल्यां म्हाका परीक्षा, हांव कांयच शिकोवंक ना, म्हाका भेन दिसता. खंडीत भेन दिसतलेंच तुका. ताका आनी तुका आनी म्हाका आमकां भेन दिसतलें. तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेची तयारी अशी जाता जाल्यार तुका भिरांत आसतलीच. ती घडी येताना, मरणाची घडी येताना, ह्या निमानो श्वास तुजो सुटताना तुका भिरांत आसतलीच. जर तर तुजी आनी म्हजी आमची जिणी तयार ना तर. आनी कोण बळे आमच्या ह्या बहिणी दिव्या बरी बरें करून शिकोवन हेरांक शिकोवन ती जाणू आपणून केन्नाय ती ताजे सवाय आसा. देखून परीक्षा आसूं दी, टेस्ट आसूं दी, केन्नाय आसूं दी, भिरांत ना आसची ना. देखून आमी केन्नाय तयार आसूंक जाय. आमी हाज्या पयलीं जायते फावटी तुमकां सांगलां. सेमिनारींत आसतना हांव स्काउट मास्टर जावन, कशी गायड्स आसात तशें चेरक्यांक स्काउट मास्टर जावन जायतें शिकयलां. आनी स्काउट शिकयतना एक आमचो ध्येय आसा मोठो म्हणटा आमी, बी प्रिपेर्ड म्हणून. बी प्रिपेर्ड म्हळ्यार केन्नाय तुमगेर पळय सोयरी आयल्या तुमच्या फ्रिजांत केदाळ्या तयार आसता तशें. पयलींच्या काळार आमगे सोयरी आयले म्हणटा घरा कांय नासल्या वेळार बाप धांवतालो शेजारा या आनी खंयच्या हिंदवाच्या घरा खंय कोंबो मेळटा गी, कोंबी मेळटा गी, तलाक मेळटा गी. ही सोयरी आयल्यांत तांकां कालीपोटान कशें धाडचें, आडयां हे कुंकाड, मारयां कुंकाड आनी वांटून कालें तांदूळ करया पानपोळ्या आनी सुदाशिया म्हणून त्या घडयेत धांवतले. पूण आतां तशें जाता गी. तुमच्या कुजनांनी कोणी केदाळ्यावन दिता, डीप फ्रिजरांनी, ह्या स्टोर रुमांनी. संवसारी रितीन आमी जमो करून दवरलां. खंयच्याय एमर्जन्सीक आमकां कांय प्रॉब्लेम ना न्ही. हांव कित्याक आसले दाखले दिता हांगे म्हळ्यार संवसारी गरजे विशयांत आमी कितले चातूर, कितली जागृत आमी घेता. पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्म्याच्या बाच्या विशयांत आमी असली जागृत घेता गी. सोम्याचें हें केन्नाय जावंक तयार आसा भाव भयणीन. ते खंयच्या घडये म्हळ्यार कोणूच नेना. सोम्याचें हें म्हळ्यार तुवें वेचें, तांणी येवचें, पूण हांवें तुवें तांणी येचें मात्र आमी मतीन दवरलें जायना. तो येता तुका आनी म्हाका आमकां, तो येता तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक, आपोवन व्हरूंक. आनी कितें तूं तयार आसाय गी म्हणलें सावा. देखून तयार आसाचें जाल्यार आमी केन्नाय बरें करनंत आसां जाल्यार आमी भिवची गरज ना. आमी केन्नाय बरें जिवीत जिवन आसां तर, बरें चिंतून आसां, उलोवन आसां, बरें जिवीत आमी जिवन आसां, हेरांक बरी देख दिवन आसां तर तुवें आनी हांवें केन्नाय ताच्या सांगात वचूंक भिवची गरज भियेता कोण. वडोल आमच्या भावा रिक्षान कितलें बरें मागणें केलें. एका काळार तो संवसारांत आशिल्लो. कितें जावन आशिल्लो, कसो आशिल्लो म्हण ताणें उक्त्यान सांगलें. कशें मेल्ल्या उपरांत हांवें वेचें कोणा जाल्यार हांगा कित्याक हांवें बरें करीचें, खाया पियेया, जिशी मारया आनी कितें वायट आसा करया. कशेंय मागीर मेल्ल्या उपरांत कोणाक तें आसाचें जाल्यार जीव आसतना इल्लें सूख भोगया म्हणून ताका भोगलें खंय पयलेंच्या जिवितांत. आनी जायते लोक तशें चिंतून सतां जियेता. पूण सोम्यान ताका विंचून काडलो, सोम्यान ताका विंगड केलो, सोम्यान ताका आपयलो निसर्गीच्या राजाक, ताच्या नव्या जिविताक. देखून थोडे ल्हान ल्हान दाखले हांव दितां, बेजार करिनाकात. थोड्यांची नांवां हांव काडटा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार असले दाखले दिल्ल्या वेळार अवकाश संदर्भ तुका म्हाका आमकां मेळटा तर बरें आदारूंक तितलेंच.
आदल्या हप्त्यांत बहीण मीना हांगा रेत्रे आयिल्ली सुमार तेंपा उपरांत साबार जाण चिंतलो कोण केदोळे सुखान आसतना शुक्रारा सोनवाराची येतली आतां येना कित्या बा एकूच हांगा प्रत्यक्ष जाली म्हणून आनी त्या भयणीक हांगासर रेतीर करूंक अवकाश करून दिल्लो आनेका भयणी लॉरा म्हणल्या भयणीन आपूण सौदीतावन आयल्या हांगा वस्त रितीरी केली शुक्र सोनवारा पटल्या सबार हप्त्यांत हांव करनत आसा पूण ह्या भयणीक थंयसर शरणाच्या डॅडीची सेवा करच्या त्या भयणीक ताका सोडून येवंक जायना ती सोडून आयल्यार ह्या भयणीक हांगासर आलतरी रावन सोम्याची सेवा करूंक जायना देखून हांव एक ल्हानसो त्याग करता हांव एक ल्हानसो सॅक्रिफायस करता त्या भयणीक हांव हांगासर रेतीरेक धाडटा आनी तिजो वावर हांव करता म्हणून ही भयण लॉरा वचून आदल्या सोनवारा थंयसर आमच्या जेंबाबाची साखरी करून रावली आनी भयणीक मिनाक हांगासर रेतीर करूंक तेणें धाडलें पण आमच्या मदीं आनीकली भयण आसा तिका कांय वावरी ना कांय ना तुवें कित्याक थंय रावपाचें कोणाक दुसऱ्यांक दवरून नजो की तांकां म्हणली भयणी हांगा आसा आपणाक अवकाश आसा आपणाक कांय हांगासर कितें सेवा दिवंक एक समर्पण करूंक कांय ना आपूण बसून खाली आयकता मात्र हांवें तो त्याग करी येतो हांवें तो मोग दाखोव येतो बदलाक मिनाक म्हणटा खंय दुसऱ्यांक कोणाक एरेंज करी येत न्ही तुवें घाल्याक थंय मागणें सुकोवन ते सेवा करीत जाय आज मागणें जर तर सेवेचें रूप घेना तुजें म्हजें आमचें मागणें व्यर्थ भावा भयणीन आज जर देवाचे उतार तुजे ते म्हजे ते आमचे जिवीत जायना आमी हांगा बसोन या हांवें हांगा उबे रावन उलोवन कांयच फायदो ना भावा भयणीन ना खंडीत ना तेका ल्हान ल्हान दाखले हांव तुमी जाणात न्हीद पाळच्यांत हांव न्हीद म्हजी हर्द्याक वाच म्हणून घेता आनी कोण उबे रावता पयलें तांकां हांव पयलो अवकाश करून दिता सकाळच्या मागण्या वेळार पण आज एकच फावटी उठली 5 जाणां उठलीं आनी ही आमची भयण आयरीन बादशाकान येवन उबे रावली आनी तिका अवकाश 4 जाणां उपरांत पूण पयलीं अवकाश आसलो ह्या भयणीक लिंडाक पण हांवें लिंडाक सांगलें भयणी तिके राव भुरग्याक आनी ती उबी आसा ती पयलें भुरग्याक हातीन घेवन वजें घेवन भर घेवन एक मागणें करून कशी व्हरता तूं तिके राव ल्हानसो धाकलो हांवें सांगचो तितून पर्यंत आमी सेन्सिटीव जायचे भाव भयणी साबात मनशां खातीर पळय पूण मनीस साबाता खातीर न्हय ल्हान ल्हान दाखले हांव कित्याक दिता आज पयलो कुमगार ह्या ल्हानशा बाळा सोरियास कित्याक धवें न्हेसोन आयलां तें भुरगें ताजो बापूय आनी भावूय धवें न्हेसोन आयल्यान आवय आयली हांगासर वेदीर येवन सोम्याची स्तुती करूंक हांवें बाबा डॉल्पीक एक ल्हानसो इशारो दिलो बाबा तिक्के फाटीं बस कुशेन तो उठलो आनी बसलो ल्हानसो त्याग व्हरतो मोग आज हें आमी करूंक शकता जाल्यार आमकां व्हड व्हड कामां करची कांय गरज सगळ्या मुखार हांव हिरो म्हूण दाखोवची गरज ना भाव भयणीन मदर तेरेसा केदाळ सांगतली We are not called to do great things. We are called to do small things with great love. आमकां विसरून काडलो व्हडलीं कामां करूंक न्ही आमकां विसरून काडला ल्हान ल्हान कामां करूंक पूण व्हडलो मोग दाखोवंक परत्या मोगान तें करूंक आज वो मनोभाव तुजे ते म्हजे ते आमचे ते येना जाल्यार सोम्याच्या येण्याक आमी केदींकच तयार आसची ना खालच्या शिकोवणेन ते हांवें सांगलें जर तर तूं आतां सोम्या सोय नाय मेल्ल्या उपरांत तूं सोम्या सोय आसचो नाय जर तर हांव आनी तूं आज आमी सोम्या सोय ना सोम्याच्या एकवटान ना सोम्याच्या मोगान ना सोम्याच्या कुरपेन ना सोम्याच्या दयामाय काकुळतीन ना जेजूच्या सेवेंत नांव तर मेल्ल्या उपरांत आमी जेजू सोय आसची ना देखून हायच्या दुसऱ्या वचपान जावन आमी सुरू करया नियाळ तेसलोनिका घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 3 वळ 12 कितें सांगता आयका जसो तुमचे थंय आमचो मोग बरोवन आमचो मोग तुमचे थंय वो त्याग कित्याक वरां गांठल्यान एकच एक दीस सोडिनासतना म्हणल्यार सांपावल त्या काळार सांगतलो ह्या काळार वो सांपावल सांगता तुमकां आमचो मोग तुमचे पासत कितलो म्हणल्यार तुमकां आमचो त्याग तुमचे पासत कितलो म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा मोग आमचो मोग बरोवन ओमतता तसोच तुमचोय मोग एकामेकांत आमी कित्याक वावरता तुमी तशेंच त्याच मापान वावरी जाय म्हणून सोम्या खातीर
हांगा सेवे दिताले आनी इतल्या उर्बेन उमेदीन सेवा दितात. तांकां पळोवन हेरांनी इल्ली तरी सेवा दिसय. ही बहीण सिल्वी आनी ताची आनीकली बहीण आलीस ब्रेस्तार येतात, मुडबी दिता. फादर आमी येता, फाल्यां रितीर आसा न्ही, सगळें हॉल जाण पुसूंक दोगांत जाण पुसतात. आमी येता बरें करून बसता. मागीर वेता वेता तिका कदलां देखीक दवर म्हळ्यार आमकां थोड्यांक उखलून दवरूंक नाका. म्हजें काम कितें. पळया एक त्याग पळया. वो त्याग कित्याक खरो मोग आसल्यार मात खरो त्याग आमचे थंय दिसून येता, नाजाल्यार दिसना भावा भयणी. हांगा येतल्यांक तुमकां सुदारसूंक हे आमचे भाव सकाळीं 4 वरार उठतात. 4 वरार उठून भाऊ सोस्टायनी आनी बहीण डॉटी धांवून येतात थंय सकाळीं सकाळीं उठून. तुम्ही हांगा रावतात वय, तुमकां अवकाश करून दिला वय हांगा रावून रितीर करूंक, पूण तुमच्या खातीर कितले जण हांगासर सकाळीं सकाळीं उठून. पूण थोड्यांक शिस्त पाळूंक नाका, थोड्यांक वेळार येवंक नाका, थोड्यांक आमच्या सेवेंत भागीदार जावंक नाका. रोमा घरां वयल्या पत्रांत हांगासर 12:2 सांगता. रोमन्स चॅप्टर 12:2 कितें म्हणटा आयका. या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाका. संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. संसाराची साल तुम्ही आदारता जाल्यार तुमकां हांगा रावंक आमी दिना, हॉटेलांत रावून येया. बरें थंय रातीचे एका बेड्डाक 500 दिवन येया, जेवणाचे 1,000 रुपये खर्चून येया. आज उक्त्यान हांव तुमकां लेख दिता. कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय इल्ली तरी त्यागाची करणी उपजा जे म्हणल्या खातीर हांवें दिवचे दाखले. आमच्या ते हर एकल्या ते इल्ली तरी त्यागाची सॅक्रिफायसाची इल्ली तरी हे करणी उपजा जे म्हणल्या खातीर दाखले दिवचे. संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. बदलाक तुमची मोना नवी जावं, तुमचे जिणेचे रूपांतर जावं. संसारी मनशाक पळोवन जिये नाकात म्हणटा देवाचे उतर. तुझ्या म्हणजे आमच्या जिणेचे रूपांतर जावं. रूपांतर म्हळ्यार बायली स्टायल बदलूंची न्ही. कोंबार काट्ट दोन आयल्यार रूपांतर जायना. फॅशन करून आयल्यार रूपांतर जायना. बरें आसलें जीन्स पॅन्ट थंय वट्टे करून फॅशन करून आयल्यार रूपांतर जायना. कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. हें काल रे पुता तुजें पॅन्ट पिंजलां म्हणून आवय शिवयतना पूत येता वणकण येता, शिवंक ते पिंजूंक ना मम्मी, ते फॅशन मम्मी म्हणालो. हे दिसे पॅन्ट पिंजलें तुज्या हें काळीजी पिंजतलें, मोनी पिंजतलें, जिवीती पिंजतलें, कोण शिवतलें. संसाराची जेजूच्या भुरग्यांनी संसाराची साल आदारूंक नजो. वडोल्या बाबा मातायसन कितल्या उक्त्यान धैर्यान ताणें मागलें. मिनी घालून येतात, वडटात, बसताना वडटात, खंय मिरकल जावन लांब जायत कोण आम चिंतात म्हणून कितल्या उक्त्यान ताणें सांगलें. म्हाका आसूंक आयलें पूण कितलो तो सत आसा पळया. जावं पळय ह्या एका जाग्यार आरान्यांतलो ताळो बोब मारता, घर जाता, तुमकां इल्ली भिरांत दिसता. पूण ही भिरांत गरजेची भाव भयणी, नाजाल्यार आखांत येतलो मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. संवसाराक लब्धलो लोक खंगल जातलो, शिरी सुकतलो, हाक बोब मारतलो, कोणी तुमच्या आदाराक येवची नात. परत्यान वाचती वळू. या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. बदलाक तुमची मोना नवी जावं, तुमचे जिणेचें रूपांतर जावं. हॉटेल बाबा रिक्सानान कित्याक सांगलें ताजे जिणयेचें रूपांतर जालां. ह्या बाबा स्टॅनीन वडोल मागता तशें कित्याक मागलें तो पिवन मिसाक येतलो म्हणून. आज 20 वर्सां 21 वर्सां जावन कित्याक सुमेच्या सेवेंत आसा जिणयेचें रूपांतर जालें. त्या बाबा फ्रेडीन सांगलें त्या बाबा अशांनी बरी हांवूय आसलो, बरी सूर मारन हांव इगत येतलो, त्या दाळ म्हाका बरें जातलें. ते मीस आयकोन न्ही, कांतार आयकोन न्ही, सूर पिवन हांव इगत जेवन बसल्यार म्हाका बरें जातलें म्हणून ताणें मागलें. आतां ताजें जिणेचें रूपांतर जालां. पुनरुरांत कितें जाता म्हणून सगळ्या संवसाराक कळोवन दी.
ह्या पुणारुरांत कितें जाता आमी सगळ्या संवसाराक कळोवन दी. ह्या भावाचें रुपांतर जालां, त्या भावाच्या जिणेचें रुपांतर जालां आनी कितल्या जाणांच्या जिणेचें रुपांतर जालां म्हळ्यार सगळ्यांक कळोवन दी. त्या दाळा तुमकां समजतलें वसा नाका म्हणल्यार तुमकां जाप दिवंक तुमच्या तोंडांत उतार मेळटले. थंय वसा नाकात, ताका भायर दवरला म्हणल्यार तुमकां सारकी जाप दिवंक तुमकां उतार मेळटले. संवसारांत ताका भायर दवरला पूण संवसारांत आसलेल्यांक भितर वेची वाट तो दाखोवन आसा. खंय भितर वेची? सर्गाक वेची वाट. जळचे दिवे काडून कोळसुले आनी तेल काडून होरताक सदांच मेळोवंक तयार करता तुमकां. केन्नाय मेळ्ळे ताका. देखून हांवें दाखले दिले तुमकां. खंयच्याय परिक्षेक आमी भियेना, खंयच्याय संकश्टांक आमी भियेना, खंयच्या आकांताक आमी भियेना. कित्याक आमी सोम्या सवे आसां आनी सदांच तयार आसां. देखून फाटीं वचूं थेसलोनिकाकारां पहिल्या पत्रांत वचूं 3:12. जसो तुमचे थंय आमचो मोग बरोवन ओमताता, आमचो मोग तुमचे थंय बरोवन ओमतात वय तर तुमचे खातीर हो त्याग सॅक्रिफायस करून हो मोग आमी दाखोवन आसा. तर तसोच तुमचोय मोग तुमचोय मोग एकामेकांतय आनी समेस्तातय बरोवन ओमतासर. तुमचो मोग एकामेकांतय, तुमचो मोग समेस्तातय, एकामेकांतय समेस्तातय न्ही थोड्यांतय. देखून तांकां कोणी 7th आसल्यानी क्लिक जावचें पळोवंक म्हाका नाका. हाज्या पयलीं हांवें 17 दिल्या हांगा सेवा दिताले न्ही, काल दोगां देगांनी हांव आनी तूं म्हणून दोगांनी क्लिक जावचें नाका. क्लिक जाया सोम्या सवे. जोडाने सोम्या सवे नाजाल्यार तुमचो तो बरबाद जाता. कितें वाचलें? सकडा सवे एकामेका सवे. तसोच तुमचोय मोग एकामेकांतय एकामेकांतय आनी समेस्तातय समेस्तातय. थोड्यांक मात्र हांगा कळ्ळें फेसिलिटीज, थोड्यांक मात्र तशें ना. एकामेका सवे आनी समेस्ता सवे. दाखयचे म्हणटा ते सांपल. त्या दाळ मात्र आमी समेचे येणे केदाळे येवन दी. ताजे येणे केदाळे जावन दी. हांव सडटाना वा देंवताना वा पडटाना वा धांवताना जेजू म्हाका सांभाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांभाळटा. देखून आमी कितें करूंक जाय? आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त समेस्त आपल्या भक्ता सांगाता प्रत्यक्ष जाताना देवा आमच्या बापा समोर तुमी नितळ आनी निष्कळंक जावन केदाळाय तो येवन दी. पूण ताजे समोर बापा समोर तुज्या रचणारा समोर तुवें आनी हांवें केन्नाय नितळ आनी निष्कळंक जावन निष्कळंक जावन उबी रावच्याक तस तुमची काळजां तीर करूं. तीच रसान बाबा ती रसान. कांगे रेत्रे इल्ल्या वेळार जुम्मू जालें वय आसता न्हू ना ती रसान आजी ते फाल्यां ती केन्नाय ती. काली हांवें शिकोवणें सांगलें रेत्रे भितर येतना माजरां बरीं येतात खंय आनी रेत्रे जाल्ल्या उपरांत बरी वाघां बरीं पाटी येतात खंय. जिनी बदलता की ती ताका जिनी बदलता की तुजी आनी म्हजी आमची. भितर येतना आमी भक्तीन येता भायर गेल्ल्या उपरांत परतून संवसाराचें जाता. तर 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 कितें म्हणटा? थेसलोनिकाकारां पहिल्या पत्रांत वचून 5:23. समाधान दिता तो देव तुमकां समाधान जाय, हर एक घडी जाय, केन्नाय जाय, खंयसरी जाय, तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं. तुवें आनी आमी पवित्र जाय जाय. सर वाटांनी तुमकां पवित्र करूं. स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसा. सगळेच म्हळ्यार हांगा अवस्थे रेत्रे वेळार तुमकां इनर एलिगांत कळटा हांव सगळोच म्हळ्यार म्हजी कूड, म्हजो प्राण आनी म्हजो आत्मो. केवल आमची कूड सोबयल्यार जायना.
केवळ तुवें आनी म्हजो हांवें आमचो जीव उरयल्यार जायना. कूड सोबोंक ह्या कुडींत जीव उरोवंक आमी जियेल्यार जायना भाव भयणीनो. तुजी कूड, तुजो प्राण आनी तुजो आत्मो निर्दोशी सांभाळलेली असो. निर्दोशी. कसलोच दोष आसूंक नजो. कुडीन दोश आसूंक नजो म्हणून आमी हें वखद तें वखद हें ट्रिटमेंट तें ट्रिटमेंट करता न्ही. तशेंच जिवान ती तुजे ते म्हणजे तें दोश आसूंक नजो. म्हळ्यार कसलो दोश. तुजो जिव असो आत्तां बाबा विक्रमान बरें सांगलें, गर्व या अहंकार, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप, स्थान मान पदवी अधिकार आसूंक नजो. देवा मुखार तूं आनी हांव कोणीय तो जावन ह्या संवसारांत कळत्या काळजा असो, सादो बोळो. जेजूस म्हणूंक ना मातेवाच्या वांजेलांत वचो 11:29, मॅथ्यू चॅप्टर 11:29. जेजूस म्हणालो, मुजे तावन शिका, कोणाय तावन न्ही. आज हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां कोणाय तावन शिकची कांय गरज ना. कोणा तावन शिका. कितें शिका. म्हजे जू तुमच्या खांद्यार म्हजे घेया जू तुमच्या खांद्यार घेया आणि म्हजे लागचे शिका. म्हजे लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी कळत्या काळजाचो. जेजू म्हणटा ताजे तावन शिका. देखून हांगा आयल्या हर एका शुक्रार जावन सोनवार जावन दी वस्ते रेतेरेन जावन दी कळ्ळा नासतना हांगा शिकयता कोण. हांगा शिकयता कोण. फादर जेरी न्ही, हे भाव न्ही. हांगा जेजू कितें शिकयता तें तुमकां आमी दाखोवन दिता. म्हजे तावन शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी कळत्या हांव काळजाचो. बळ्या काळजाचो, कळत्या काळजाचो. देखून सोम्याच्या येण्याक हांवें तुवें आमी तयार आसत जाल्यार केन्नाय सादे बोळे कालते. सादी बोळी कितली बागी आमी वाचता मॅथ्यूच्या वांदे आवसवर 5 आनी वळ 8 कितें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8. सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. खंय गेल्यार भेंबेरांत ना, कावजेनी ना, आकांत ना. कसली कितें म्हणटा आतां दुस म्हणटा एंग्जायटी म्हणटा आमी. कोण सादी बोळी तांकां कांयच भिरांत ना. पृथ्वी जातली तांचे दायज खंय. पळय पृथ्वी रचल्या कोणें. सरकार संवसार असो रचणार कोण. तो तुजे संग आसता जाल्यार खंय गेल्यार तुका कांय खंत ना. देखून ताच्या येण्या खातीर तुमी नितळ आसूंक जाय आनी निश्कळंक आसूंक जाय. आनी कितें शेकी भावा भयणीनो, सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता. कितें तें. देवाक मानवण चलचें कशें. देवाक मानवून चलचें कशें. तितलेंच की. म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यंत जिवन आयल्यात. देखून देवाच्या सेवकांनी कोणी तो जावन दी. खंय सरी तो आसून खंयच्या भाशेन तो देवाचे उतार दिवन दी. ह्या देवाची वळख तुमकां दिवन दी. कितें वाचलें तुवें. देवाक मानवून चलचें कशें. म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात. तेंच आमी शिकयचे शिवाय आमकां कितें मानूं आतां तुमी करचें म्हण आमी शिकयना. जो सेवक तुमकां सांगता ताका कितें मानूं आतां तेंच करा म्हणून सांगता, ती शिकोवन खरी शिकोवन न्ही. देवा कितें मानूं आतां तें करूंक शिकयता तो सेवक मात्र खरो सेवक. सारकें मतीन दवरा. समाज कितें मानता, कुटुंबा कितें मानता, सैऱ्यांदाऱ्यांक कितें मानता, ह्या पदवेदारांक अधिकाऱ्यांक कितें मानता तें शिकोवचे सेवाक हे वडील खरे वडील न्ही. परत्यान वाच ती वळ. देवाक मानवण चलचें कशें. देवाक मानवून चलचें कशें. म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यंत जिवन आयल्यात. देखून हांवें तें कांतार केलां. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. देवाक मानवून चलचें म्हळ्यार कितें शिका. हेरांक मानवान येतल्यार कांयच फरक पडना. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 5:10 सांगता. एफिशियन चॅप्टर 5:10. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 5 आनी 10. सोम्यांक कितें मानवाता. सोम्या कितें मानवाता तें सोदून काडूंक शिका. तें सोदून काडा. ह्या जेरीक मानू या ना मानू आमकां कांय पडून वचूंक ना.
या तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक मानवो या ना मानवो म्हाका कांय पडोवन वचोंक ना. कितें बरयलां? सोम्यांक कितें सोम्या मानवाता कितें मानवाता तें सोदून काडूंक तें शिका. सोदून काडूंक शिका. हांगा कॉम्प्रोमायज करूंक म्हाका देव सोडिना. खंयचेंच सत हांगा तुमचे म्हाका कॉम्प्रोमायज करूंक म्हाका देव सोडिना. तुमकां भियोन ह्या संवसाराक भियोन आनी कोणाक भियोन. कित्याक म्हाका हांगा उबें केलां ह्या घडये जें कितें ताका मानवाता तेंच तुमकां दाखोवन दिवंक. जें कितें ताका मानवाता आनी ताका कितें मानवाता पटये हेच्या दुसऱ्या वाचपाक. आनी की तुमची जिणी चड वृद्धी करीचे म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताच्या पयलीं वयर कितें बरयलां थंय? देवाक मानवाता ती साल. देवाक मानवाता ती साल. सो त्या वस्वराक ताणें व्हडलें हेडिंग दिलां. कितें ती? देवाक मानवाता ती देवाक साल. मानवाता ती साल. आज ಎಂತ ಮುತ್ತಿನ ಕೊಂಸೋನು ಹೊಸ ಹಂಗತೊಂದು ಬೈರ್ ವೆತ್ತಾನ ದೇವಾಕ್ ಮಾನ್ವಾತಾ ती साल. देवाक मानवाता ती चिंतना. देवाक मानवाता ती उतर. देवाक मानवाता ती बोगना. देवाक मानवाता त्यो मुज्यो कर्ण्यो कामा ಎಂತ ಮುತ್ತಿನ ताटोन वसा. आनी कसं जालें मानवाता देवाक? आतां ऐका. सम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणात. कसल्यो आज्ञा ताणें दिल्यात. आतां हे कोलोसकारां बरयल्या पत्रांत अवस्व 3 वळी 1 जावन 4 पर्यंत. कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 4 ऐका. देवा कितें मानवाता ह्या संवसारांत जियेत आसतना तूं आनी हांव आमी देवा कितें मानवाता कितें मानवाना कितें करी जाय म्हणलें आमकां दाखोवन दिता. ऐका. क्रिस्त सांगाता जर तुमी जिवंत जाल्यात जेजू सवें तुमी जियोवन आसात जाल्यार खरेंच तुमकां नवें जिवीत जेजू थंय तुमकां लाभलां. तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी आत्रेगा. सर्गीच्यो वस्तू अत्रेगा. संवसाराच्या वस्तूंक आशे नाकात. आशे नाकात संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो. आशे नाका तो संसार हो थोड्याच दिसांचो वै. राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिरवें सोदी नाका. राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिरवें सोदी नाका. पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर देव. कितली बरी एक साल ह्या भावा मात्यासन ओडोल सांगली. हांवें पातकान पडोवन जो म्हणून हेरा मुखार हांव दोळे धांपोवन वेता. ऐकालें तुमी सकाळीं कोणी येवन नातली तांकां तुमच्या कितें म्हणटा समजून एक ओ बाव माता सकाळीं उबे रावन मागता. दुसरी चिंतात की हो आमकां पळयना हाका आमचे कडेन राग म्हणून. ताणें उक्त्यान सांगलें मुजे दोळे म्हाका वायटाक वडटात. मुजे दोळे म्हजे थंय वायट चिंतना हाडटात. मुजे दोळे म्हजे थंय दुसऱ्यो ओडण्यो उपजाश्यो करतात. देखून हांव मुजे दोळे धांपून येता हेरा मुखार येता ना म्हणलो. धांपून म्हळ्यार सिदा पळयनासता. ल्हानसो धाकलो. आज हांवें पयलें सांगलां हांव नांवां काडटलो बेजार करिनाकात म्हणून. संवसारची साल आदारी नाकात. देखून तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट खंय दवरलेली आसो वाचती वळ. क्रिस्त सांगाता जर तुमी जिवंत जाल्यात क्रिस्त सांगाता जर तर तूं आनी हांव आमी जिवन जाल्या तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी आत्रेगा. सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. आज 3 दिरवे अत्रेगान आमी जोडी जाय भाव भयणी आशेवन जोडी जाय. संवसारांतली ग्रेस काय नाका तुका आनी म्हाका. आमकां सर्गींची ग्रेस काय तुवें आनी हांवें आमी आपणाय जाय. कितें म्हणल्यार आमकां बेगीन कळटलें. संवसारी वस्तू गमन दिन आसतना संवसारी वस्तूंक घमंड दिनाका म्हणटा देवाचें उतर. न्ही आज आमकां कोण टोमॅटा कितले जाल्यात आनी काल पियावाक तितले जाल्यात. आतां थंय पोरे बुडला देखून तांदूळ आतां म्हारग जातलो. आनी काले कोंबयेक काल रोग आयला चिकन म्हारग जातलें. दुकोर आतां उणें जाल्यात दुकरा मासे न्ही. पण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा? संवसारी वस्तू गमन दिन आसतना संवसारी वस्तूंक गमन
दीन दीन असताना असताना. सर्गींच्या वस्तूक चड मोन दिया. आदल्या वस्ते रेत्री वेळार हांगा येयली थंय हांगा वयर हांवें सांगलें असो सिस्टम आसा पयल्याच आमी सांगता हांव तुमकां प्रायवेट रूम दिवंक AC रूम दिवंक आनी काल्यान तुमकां हॉटेलांत असल्या बरी सवलत दिवंक आमकां हांगा जायना जाल्यार कितलें जाता तितलें बरें वारें येवन दी म्हणून ते झाडी व्हडल्यो व्हडल्यो घाल्यात मात न्ही वयर तावन 2 फॅनां पॅडल ते काय म्हणटात स्टँड फॅनां घाल्यात जाल्यार पोर आयिल्ल्या थोड्यांक आमकां आनी एक विंगड फॅन जाय म्हाका आत्त पडचें बरी म्हणून पूर तानांका हांव पयलें फॅन पोंडान दोन मागीर पुरचें नाजाल्यार दग जावंका हांवें केदाळ्या म्हणचे डोंट कम फॉर कम्फर्ट्स कम टू गेट द कम्फर्टर संवसारी सवलत्यो संवसारी काले म्हणटात हे कुशालाय सोदून येनाकात पूण सदां काळ तुका शांती दिवचो समाधान दिवचो संतोष दिवचो मोग दिवचो उर्बा दिवचो उमेद दिवचो भलायकी दिवचो जानवाय दिवचो कृपा दिवचो आत्मो तुजें तें आसा आसूंक जाय सदांच तो आसून तुका जिवीत दिवंक जाय डोंट कम फॉर कम्फर्ट्स कम टू गेट द कम्फर्टर नाजाल्यार आमी आमकां ही फेसिलिटी ना ती फेसिलिटी ना आमकां गरजेचें आमी वगडायता कितें तें वास संवसारी वस्तूंचेर गमन दीन असताना संवसारी वस्तूंक गमन दिन आसतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. सर्गीच्या वस्तूंक चड तुमी मोन दिया. हाच्या पयलीं आयल्यात फक्त आमकां बेड दिनाका आमकां काही नाका दरनेर आमकां न्हिदोंक दिया मांद्री नाका रेल्वेंत आमकां टिकेट मेळनातल्या वेळार कंपार्टमेंटांत खंय सिटी मध्ये ल्हानशा जाग्यार आमी पेपरां घालून न्हिदिल्ले जागे येनात गी राती नात गी हांव कितले फावटी न्हिदोन गेलां तशें पॅसेंजरा मदें आमकां येना म्हणून कन्फर्म टिकेट ना म्हणून तांच्या पेपरां घालून न्यूज पेपरां घालून तेंत सुण्या बरी न्हिदोन गेलां हांव कित्याक खंय पावा जाय केन्ना पावा जाय कित्याक पावा जाय म्हळ्यार तें गरजेचें देखून आज कम्फर्ट्स आसूं पुरो मागीर कम्फर्टर नातल्यार मागीर सदां काल केस्त तें संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. मोन दिया कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्त सवे देवा थंय लिपोवन आसा. संवसाराक आमी मेले हांव बाबा आज तुमी खच्चीत करीत हांव संवसाराक मेला संवसाराच्या रिती रिवाजांक हांव मेला संवसाराच्या सर कर्तुबांक हांव मेला म्हणली निश्चय निर्णय तुवें आज घेजय. हांव संवसाराक मेला क्रिस्त सवे हांव उठला ताचे उपरांत तुका खंत ना तूं केदाळा मरताय खंय व्हरतात खंय पुरतात म्हणलें ना हांव मेला पूण कोणा तेंची येता सांग पावल म्हणटा न्ही गालात घरां बरोवन हांव वचप 2:20 गलेशियन चॅप्टर 2:20 म्हाका ताजे सवय कुर्सायला देखून हांव मेला पूण हांव ताजे सवय जियेता म्हणटा तो ऐका क्रिस्त सवे म्हाका खुरसायला. क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्हय हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला म्हळ्यार हांव संवसाराक मेला ह्या संवसाराक हांव मेला जियेता तो हांव न्हय क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. आनी संवसारान जिवचें म्हळ्यार कितें तेंय सांगता कोलोसाकारांक पयल्या तेस्पत्रांत 3:5 to 9 ऐका संवसाराक लबदोन संवसाराक आशेवन संवसाराचें जावन जिवचें म्हळ्यार कितें म्हणलें सारकें बरयलां थंय कोलोसियन्स चॅप्टर 3:5 to 9 पोरणे आनी नवें जीवन. हांगा सारकें कळटा तुजें पोरणें कितें नवें कितें. ह्या पासत तुमचे थंय आसलेलो संवसारी खुशालयो ओडण्यो उमटून काडा. पयलें कुशाले आसल्यो हांव सांगता न्ही 26 वर्सां पयलीं हांव संवसार सोदता जावन संवसारच्यो कुशाले कितल्यो ड्रामा कितले नाटक कितले डान्स कितले आनी संगीत कितलें नाचलां कितलें पियेलां कितलें म्हळ्यार सगळ्यांक सांगाता म्हणून हांवें तुमकां दाखलो सयत दिला. पियेलां म्हळ्यार कुट्टू सावन पियेल्ले न्ही आमच्यो पार्ट्यो दुसऱ्योच बियर पार्ट्यो आनी कोल्यो पार्ट्यो म्हणून हांगा बरयलां कितें तें ह्या पासत तुमचे थंय आसलेल्यो तुमचे थंय आसलेल्यो संवसारी खुशालयो संवसारी कुशालयो ओडण्यो उमटून काडा. संवसारी कुशालय आतां उडास करा कसल्यो कुशालय पिकनिकां हय फेस्तां
धाबाजो आचारान संभ्रम बर्थडे पार्टी जुबली पार्टी आनी कसली पार्टी इश्ट आयलो बायल्या गावता ताजी पार्टी इश्टीन आयली ताजी सांगत आनी पार्टी पण 26 वर्सांत हांव ना खंयची पार्टी ना खंयचें फेस्त ना खंयचो संभ्रम ना खंयचें आचारान कित्याक तें पोरणें ना ह्या फुडां तसलें आचारान भियेनाकात तें पोरणें वाचती वळ यापासून तुमचे ते असलेले संसारिक कुशलायो संवसारीक कुशालायो ओढण्यो ओडण्यो उमटून काढा. कोणाक जाय तें करा जायत की सत्राय मात्र तुमच्या तकलेर दवर न्हू तुमकां वत्ताय करता आमची नाका हांगा बसून थोड्यांक आसात आतां ही म्हजी प्राय आतां गोठीनातले मागीर केदाळ गोठचें गोठा आतां पियेनातले केदाळ पियोवचे पियेया आतां करिनातले केदाळ करचें खरा तो दीस येताना तुम्ही तयार आसचे ना ते तितलीच जागृत ती घडी येताना तू तयार आसचो नाही देखून सांगा देवाचे उतार सांगता व्यभिचार व्यभिचार अनिष्कळपण अनिष्कळपण कामाचार कामाचार खोटे खोटे ओढण्यो आणि आपस्वार्थ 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 एक तराची बोंब्या पुसा. बोंब्या पुजा आता आम्ही मूर्त्यो तू दवरचे म्हणना खंयची आशा तुका आसा दुडवाची आशा ती बोंब्या पुजा चेडवाची आशा ती बोंब्या पुजा दादल्याची आशा आसा ती बोंब्या पुजा ह्या भांगराची आशा ती बोंब्या पुजा खाणाची आशा आसा ती बोंब्या पुजा तुका नेसनाची आशा आसा ती बोंब्या पुजा खंयच्या ल्हान वस्तूंची तुका आशा आसा जाल्यार ती बोंब्या पुजा तुवें काय म्हज्या घरांत बोंबी नात मुर्त्यो नात इमाज्यो नात सांत नात सांत्यो नात म्हणा नाका ही बोंब्या पुजा म्हणटा देवाचे उतार व्हडलो शोकेस दवरलाय व्हडलें बार अटॅच्ड रूम केलाय व्हडलें पार्लर केलाय व्हडलें हॉल दवरलें पार्टी हॉल ही बोंब्या पुजा हांव सांगो ना देवाचे उतार सांगता आपस्वार्थ एक तराची बोंब्या पुसा. आप स्वार्थ स्वार्थ म्हळ्यार आपणावचे आपणावचे आशेवचे ही बोंब्या पुजा आनी तुम्ही पयस करा पयस असल्या वायटाक लागून देवाचो क्रोध देंवता. पळया हांव उतार काण मात दिता तुमकां बरयलां ते पळयत पुस्तकांत तुमकां काण दिवचें असल्या अपराधा लागून देवाचो क्रोध देंवता. देवाचो क्रोध देंवता. हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां आमकां कूड सांबाळूं नाका आमकां कूड सोबोवंक जाय. मातेवाच्या वांजेलांत बसवर 25 आनी 20 आनी 6 सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25-26 देखून हांव तुमकां हांव तुमकां सांगता सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें तुमच्या जिवाक जेवचें कितें खावचें कितें जेवचें आणि तुमच्या कुडीक कितें तुमच्या नेसचें कुडीक कितें पांगरचें नेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां लेखावर तो नाका. हुस्कोय बोंब्या पुजा लेखावर तो हुस्को खाणासो लेखावर तो हुस्को पियोसो लेखावर तो हुस्को नेसनासो बोंब्या पुजा बा भयणी देखून साबार जाणांक आमकां कूड नितळ दवरूं नाका कूड सोबोवंक जाय. जीव आमचो निश्कळंक निर्दोश दवरूंक नाका तो आमकां दाखोवंक जाय हांव म्हजें म्हाका म्हणलें. आमचो आत्मा आमकां पयतपणांत सांबाळूंक नाका देखून आमची खुशी करूंक जाय. हाचे पयलें देव उलयला इसाया मुखांतर दर तर आमकां कुडीक ह्या आमच्या जिवाक आनी आमच्या आत्म्याक आमी ताजी जतन घेना तर एक दीस कितें जातलें इसायाच्या बुकांत वचून 3:16 हांव नायका आयजाया चॅप्टर 3 वर्स 16 to 19 पर्यंत तुजी आनी म्हजी आमची कूड एक दीस अशी जाली की एकच एक वस्तू तुज्या कुडीचेर आसचें ना एका सर्वेस्पर म्हणटा सर्वेस्पर म्हणटा सिहोनाच्यो धुवो गरवी. हें आतां सांगलां स्त्रिया विशयांत तशें म्हणटा एकलो गेलो आपल्या बायलेक डेंटिस्टा अशी व्हरून गेलो खंय तिचे 3 दांत हालतले गो बायलेक डेंटिस्ट अशी व्हरता आनी तिचे 3 दांत हालतले आनी डाक्टर अशें मेळोन डाक्टरा म्हणलें खंय 3 दांत काडूंक 1000 रुपया जातात म्हणटा हो म्हणालो खंय जीप काडूंक कितले जातात म्हणून 3 दांत काडूंक 1000 जातात म्हणटाना घोवान विचारलें खंय
तिची जीप काडूंक कितले जातात म्हणून विचारलें हांवें काल दाखलो दिलो जावं पुरो ल्हानसो एक जोक हांगा कितें बरयलां सर्वेस्पर म्हणटा सर्वेस्पर म्हणटा सिंहनाचे धुवो गरवी सियोनाच्यो धुवो गरवी त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आणि आपले दोळे मारून आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां ल्हान ल्हान काडून पावलां काडून आणि 22 जणांच्यो चमचम 22 जाणांच्यो छमछम आवाज करून चलतात चलतात म्हळ्यार फॅशन करून चलतात कॅट वॉक करून चलतात बरें करून आट नेट करून चलतात वडलो बाबा माथ्यासन बरें वर्णन केलां आं देखून सर्वेस्पर सियोनाच्या दुवांचे माथे कर्जीन भरतलो हांव न्ही सरस्पर देवस कितें करतलो तांचे माथे खोर्जीन भरतलो आणि सर्वेस्पर तांच्यो तकल्यो बडक्यो तकल्यो करतलो बडक्यो करतलो त्या दिसा सर्वेस्पर तांची 22 जनां 22 जाणां बिंदी चंद्रकोरी हलक्यो कांगना वेव मुकुट नुपूर कमरबांद सुगंध द्रव्याच्यो सिसल्यो ताईत बोटाच्यो मुदयो नती दबाजीक मोस्तायकी पासाडी शेळे पोतयो अब्बा असले पुरा काण पोतयो खाली धरतलो आरशे सनी वस्त्रां रुमाल शाल काडून उडयतलो पॅक करून दितलो म्हणून ना तुमकां बरें करून हाका येतना टुराक येतना बरें करून तुमच्यो एक एकल्याच्यो आसा न्ही दादले आनी कांय घरा जाय जाल्यार वस्तू हाडच्यो जाल्यार बायल आनी तांकां कितले दीस नेसाचे न्हय तांकां तेंत व्हरचें न्ही काडून उडयतलो आनी कितें जातलें तेन्ना सुगंध बदलाक दुर्गंध सुगंध बदलाक दुर्गंध कमरा बदलाक दोरी कामार भांगराची कामार बांदा बदलाक दोरी बांदून आसतली सोबयलेल्या केंसा बदला बोडकी सोबयलेल्या आटनेट केल्या केंसां बदला बोडकी तकली आसतली मोला अधिक मुस्तायके बदला गणीय वस्तर गोनीय वस्तू नेसाचे पडटले सोबाय बदला लज हे सोबाय सगळें बदलाक तांकां- लज हे सगळें तांकां मेळटलें कोण देवा म्हाका देव बिरान तें देवाक मानू आता तें करिना एक दीस येतलो हें सगळें तांकां मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर देखून आज जायतीं संवसाराक लाभतालीं वळोवन गेल्यांत तांची मोडी उपयेतात आनी तें सांगूंक नाका तुमी थोडे कडेन पळयना जाल्यार त्या मोड्यांचेर ना उस्तरो ना काही विनगीती आसात कित्याक संवसाराक लाभतालीं संवसाराक आशिल्लीं संवसारांत जियेल्लीं तशीं जाता तुम्ही आता पाठी कोलोसेकारां पहिल्या पत्रांत खंयची वळ जाली अवस्वतीन वळ एक काळार असल्या आतुरायेन तुमकां वेडो घाल्लो आनी ह्या खोट्या ओडण्या प्रमाणे तुमी जियोन आसल्यात पुरो देवाचें उतर मेळच्या पयलें सत कितें म्हणलें कळच्या पयलें देवाच्या उतराक आमी कल्तिमान घालच्या पयलें एका काळार खोट्या ओडण्या प्रमाणे तुमी जियोन आसल्यात असले हांव सकट आतां जल्मांतल्यान कोणी सांगनात भियेनाका हांवें सांगलां एवरी सेंट हॅड ए पास्ट एवरी सिनर विल हॅव ए फ्युचर हर एका सांताक ताची म्हणली फाटलीची न्ही आसा हर एका पत्क्या मुखार बोरयेपणाची संतीपणाची जिणी राखोण आसा मन बदल्ल्या जालें तितलेंच हर एका सांताक ताची या तिची फाटली पत्की जिणी म्हणली आसा आनी हर एका पत्क्याक मुखार संतीपणाची जिणी राखोण आसा तुवें काली मन बदलिल्या जालें जिणी बदल पोरणे आसलें साडीचें नवें आसलें दरीचें जालें तितलेंच सांत आसल्याक फाटलें सोडूंक आनी पत्की आसल्या की फाटलें सोडून मुखलें धरून एक ल्हानसो निचेव देखून जिवे जिवे धाकले तुमच्या मुखार आसात हांगा उक्त्यान ते सांगतात कांय भिरान नासतना सांगतात म्हज्या तरणाटपणार म्हज्या हांव काळोख जियेत आसतना कितें पळय हांवें केलां आदारला म्हणलें जैरान सांगतात कांय भिरान नासतना सांगतात कित्याक तूं खंय आसलो म्हणलें देवाक गरजेचें न्ही तूं खंय आसाय म्हणलें ताका गरजेचें तूं खंय आसाय कितें जावन आसाय कोणाच्या हातांत आसाय म्हणलें गरजेचें देखून आतां 10व्या वळीन तावन 17वी वळ पर्यंत आतां हांवें आनी तुवें आमी बरें आदारीत जाल्यार कितें सगळें करीत जाय कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्सेस 10 to 17 ऐका आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत हांगा कितें जाता भावमनी ह्या जाग्यार तुमकां बेश्टेता म्हण चिंतात गे हांगासर तुका रचलेल्या रचणाऱ्याची संपूर्ण वळख जाता खऱ्यांनी देवाची संपूर्ण वळख जाता जे तें तुका जिवीत आसा म्हणलें सत कळटा हांगासर तुवें होगडायलेलें सगळें कितें म्हणलें तुका समजता मात्र न्ही नव्या जिविताक तुका हांगा वाट उक्ती जाता देखून हांवें वडोळ सांगलें पुनरुरांत कितें पुराय जाता म्हणलें सगळ्या संवसाराक कळोवन दी म्हणून
या भावांचे या बहिण्यांचे जिवीत कशें रुपांतर जालां म्हणल्यार सगळ्यांक कळोवन दी. देखून उक्त्यान ते मागतात. देखून उक्त्यान हें नांव काडनच तुमच्या मुखार दवरले ते दाखले. कित्या खातीर? आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन त्या खातीर वो जागो हांगासर देवाचे उतर ह्या प्रमाणे प्रगट जाता जाल्यार ह्याच खातीर ताची संपूर्ण वळख तुका जावचे खातीर. हांगा येतेल्यांक कोणाची वळख जाता? ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताजो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. ताका वळखोवया, ताका जावया, मोगताजो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. म्हजे जेसू बरी मेळना कोणी के दीस, म्हजे जेसू बरी मेळना कोणी के दीस. हांगा आयलेल्यांक तो अनुभव जाता, ताजे सारको दुसरो ना, ताजे सारको मेळचो ना. साहित्यांनी सुरसुरे काले म्हणटा उसारल्यात. पयले पोर वस्तरे तरी आयिल्ल्यानी जायत्यांनी म्हण पयले आमकां कित्याक लाबोंक ना. संवसारान मेल्ल्यात तुमी, आमी कितें करचें? आतां संवसाराक मोरा तुमकां मेळटा. पयले संवसारांत तुमी संवसारीक कामां करची जियेल्ल्यात. आतां संवसाराक मोरा हें सगळें तुमकां खंडीत मेळटा. पण संवसाराक हें मोरा जाय, जेजू खातीर आमी जियेस. तरी आमी कितें करूंक आसा? मुखार ऐका. आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा. कळनासतना कित्याक शुक्रारा शनिवारा सगळो दीस सकाळीं 8 ते 4 पर्यंत? कित्याक ही वस्ती रेतर 5 दिसांची? कित्याक वन इन क्रायस्ट ग्रुपार तुमकां सकाळ तो सांज म्हणसर आमी दिवनूच आसता, घालनूच आसता. कित्याक युट्यूबार केदना जाय तेदना. कित्याक DMS त्या .inचेर वेबसायटीचेर तुमकां जायत्या लिखणे रुपार आसा, कंतारा रुपार आसा, उतरां रुपार आसा, कविता रुपार आसा, शिकोवणी रुपार आसा, बलिदाना रुपार आसा, आराधना रुपार आसा, साक्ष रुपार आसा आनी त्या पिक्चर मेसेजा रुपार आसा. मात्र न्ही व्हिडिओ करून ती कंतारांय डिवायन ग्रेस फ्लोज म्हणून आसा. दैवी कृपा, वालची कृपा. हांगा कितें वाचलें? देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा. भुरग्यांक शिकोवच्या खातीर बरें ट्युशन दितात. इस्कॉला धाडटात सकाळ सांज म्हणसर, मागीर बरें पयशे करून ट्युशनी दितात. हांगा कित्याक तुमच्या भुरग्यांक हाडूंक जायना तुमकां एक पोटी तरी? संवसारी जानवाय पोकोळ पिशी आनी फोटकेरी म्हणून तुमकां देवाच्या उतरान सांगलां 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20. त्या फोटकेऱ्या पोकोळ पिशा जानवाय खातीर तुमी दीस रात तुमच्या भुरग्यांक इस्कॉला धाडटात, लाखांनी तुमी करशितात, मात्र न्ही तांकां ट्युशनी दिवयतात. 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20. तिमोथी तुजे तबेन दिला ते 17 सांबाळ. जानवाई म्हणल्यार त्या पोकोळ, जानवाय म्हणल्यार त्या पोकोळ आनी पोटकुऱ्या उलोवण्याक, पोटकिऱ्या उलोवण्याक आनी तर्क वितर्काक तुजे कान दांप. कळनासतना 3 म्हयने तुमच्या भुरग्यांक हांगा हाडा. संवसार दिनान ती जानवाय हांगा तुमकां 10 वांट्यांनी, 100 वांट्यांनी, 1000 वांट्यांनी सडीत मेळटली, पुंक्याक मेळटली. ना ट्युशन फीज ना एडमिशन फीज हांगा. ह्या एका जाग्यार ना एडमिशन फीज ना ट्युशन फीज. पुंक्याक वाळटा ही जानवाय. पूण आमकां नाका ती. म्हळ्यार तुमचे पयशे दुसऱ्याक करचे न्ही. कित्याक नाका भाव भयणीन आमकां? देखून आज आमची भुरगीं ओडलता आमी उलयतले. आतां तांची भुरगीं आवय बापाय कळनासतना शिकतानाच काजार जाल्लीं असतात. शिकतानाच काजार जाल्लीं असतात तुमची भुरगीं. हे दीस तुमी रडतल्यात. तुमकां उपसून दिवंक ना, रोस पुसूंक ना, तुमकां रेस्पराक व्हरूंक ना. वय गिनेंग म्हणून हें उतार तुमच्या कानांत पडोवन दी आनी युट्यूबार हें सदां काळ उरतलें. फादर जेरी गेल्ल्या उपरांत हें उतार उरतलें. वय गिनेंग पळया. आज कित्याक देव ह्या रितीन तुमकां सत्राय दिता म्हणल्यार हांव नेना.
पण तो दिवन आसा कित्याक वेळ लागीं पावला, वेळ भरती जाला. मातेव असो शुभ वर्तमाना वसव 3:2. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 2 and 3. वेळ लागीं पावला. कसलो वेळ लागीं पावला ऐका. मॅथ्यू 3 वर्स 2 and 3. तुमची पातकी जिनी बदला, पातकी जिनी बदलसो वेळ लागीं पावला. कित्या सर्गींचे राज लागी पावला. सर्गींचे राज जोडचे खातीर तुमची पातकी जिनी बदला म्हणटा देवाचे उतर. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 17. मातेव वंजला वसव 4 वर्स 17. तो वळतान जेजू असे प्रसंग करूंक लागलो, पातकी जिनी बदला, पातकी जिनी बदला कित्या सर्गींचे राज लागी पावला. लागीं पावला. जेजू तेंच सांगता संवसाराक पाठ करा, पातकी जिनेक पाठ करा, बरी खबर सत माना. मार्कस वंजला वसवरी 1:15. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15. तो म्हणटलो, वेळ भरती जालो, देवाचे राज लागी पावला, पातकी जिनी बदला आणि बरी खबर सत माना. पळय म्हजे मुखार एक फोटो हाडून दवरला. तिने काल येवन म्हाका दिता म्हणून हांवें सांगलें म्हाका दिना, काल तारीर दवर म्हणून. आज उक्त्यान तुमच्या मुखार दवरता. जेन्ना रोफे टीव्हीचेर देवाचे उतार येतले आयकोन आयकोन ह्या भावान, ताच्या आवय हांगा आसा रेतेरेंत आसा, ह्या भावान पियोवचें सोडूलें खंय. रोफे टीव्हीचेर देवाचे उतार आयकता पर्यंत ताणें पियोवचें सोडूलें. आनी जेन्ना आमी गोंयचे रेतेर बंद केली, रोफे टीव्हीक आमकां दिवंक तें टीव्हीक हर एका म्हयन्याचं 40 आनी 5,000 दिवंक आमचे वरी 7 दिनां जालें. तें आमी टीव्हीचें प्रोग्राम रावयलें, ताणें परतून पियोवंक सुरू केलें. आज आमी बिग जेचेर हर एका म्हयन्यात 50,000 आमी थंय बांदून घरांनी देवाचे उतर आयकोन असली बदलावन जायचे म्हणून त्या खातीर हांगा येवंक भियेल्यार घरा तुमचे टीव्ही आसा तर बसून तुमी आयकूं येता, तसलो अवकाश आमी करून दिला. आनी जर तर तेंय बंद जालें, असल्यो जायत्यो साक्ष्यो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो. सोडूल्ले परतून पियोवंक धरतले. देखून आज कितलें गरजेचें तुका आनी म्हाका, तुमच्या भुरग्यांक कितलें गरजेचें म्हणलें समजून घेया. ना जाल्यार एक दीस तुमी रडतल्यात आनी जेजू म्हणटालो, म्हजे पासत तुमी रडा नाकात, रडा तुमी तुमचेच पासत. म्हजे पासत तुमी रडा नाकात, रडा तुमी तुमचेच पासत. रोदान करा, बोबाट मारा, भुरग्यां पासत तुमच्या रडा. रुदान करा, बोबाट मारा, भुरग्यां पासत तुमच्या रडा. आज तावन कोणी आवय बापाय तांच्या भुरग्यांची पिर्याद्यो म्हजे सशी म्हणे हाडल्यार हांव तुमकां उक्त्यान सांगतलो, सीदा सांगतलो, भिरांत नासतना सांगतलो, तुमच्या भुरग्यांक क्लबाक व्हरा, तुमच्या भुरग्यांक पिकनिकाक व्हरा, तुमच्या भुरग्यांक रेस्टॉरंटाक व्हरा, तुमच्या भुरग्यांक फास्ट फुडाक व्हरा, मागीर हांगा हाडा म्हणटा. वैज्ञानीक पळया कित्याक म्हळ्यार इतलें उक्त्यान सांगूनी आवय बापाय तें भिरांत ना. खावयता बरें करून न्हेसयता, बरें करून भोंवडयता. आनी एक दीस तुमची भुरगीं अशीं जायना तर आनी कशीं जातलीं. अशीं जायना तर आनी कशीं जातलीं. आज ह्या प्रवाद्याचो गणगणीत थाळो तुमकां आयकास जाय. आनी तुमचे थंय तुमच्या भुरग्यां थंय तांची जिणी बदलचे खातीर तांकां तुमी जेजूशी हाडूंक तुमी निर्णय घेवचो. ना तर येतले ते दीस तुमी दुकान गळयतल्यात, रुदान करतल्यात, बोबाट मारतल्यात, अर्दें बडयतल्यात. देखून आतां मुखार कितें सांगता 12व्या वळींत, आमकां विंसून विंगड केलां देखून आमी कशें जियेसय. देवाचे उतार आमकां सांगता कोलोसेकारां पयल्या 15:3, तुका आनी म्हाका आमकां संवसाराक फाट केल्ल्यांक, संवसाराक मेल्ल्यांक विंगड केलां, पवित्र केलां. हांवें आनी तुवें आमी कशें जियेसय. कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 12 to 17. देवान विंसून काडलेली तुमी, देवान विंसून काडला म्हूण तुका बोगलां वयतर ओडोल सांगलें न्ही गी. तेस म्हणलेल्यांक, कोंतां गळयल्ल्यांक, नवेनां केल्ल्यांक, सांताच्या पांयांत वचून मांडो दाडयल्ल्यांक, तकली दाडयल्ल्यांक देवान विंसून काडूंक ना. म्हाका पातक्याक, संवसाराक लाभ जाल्ल्याक, खोटेपणाक आदारलेल्याक म्हाका आतां विंगड केला म्हणून ह्या बाबा रिक्सनान उक्त्यान ओडोल सांगलां. देवान विंसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. विंसून काडलेल्या उपरांत आमी ताची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजू. देवान म्हाका
आमी ताच्या सरक्याची जेजून म्हाका पोसला आमी ताका मोगाची देवान म्हाका रचला आमी ताच्या सरक्याची जेजून म्हाका पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची पुता तूं कोणाचो डड्डा बाळा तूं कोणाचें मम्मी कालिकांतार म्हळ्यार पावना तुमच्या भुरग्यांच्या तोंडांतून हें उतार येसय तुमच्या मुखांतर देवान म्हाका हाडला काल त्या भुरग्यान वेलिनान हांगा मागणें केलें वेलिना आनी वेलिडा तीं दोगांय भुरगीं शिकचीं भुरगीं तांच्या तोंडांतून येवचें तें मागणें तुमी आयकास एक एक सतां एक एक मिस्तर एक एक गुटू कशें देव उगडापें करता त्या भुरग्यांक तेन्ना तुमकां कळटलें वय ह्या भुरग्यां बरी आमचीं भुरगीं जाल्लीं तर ह्या भुरग्यांक आसली ती जानू आमकां येल मेळ्ळी तर देवान विंसून काडलेलीं तुमी देवाक मोगाचीं देखून कणवाळायचे देखून देवाच्या भुरग्यांनी संवसाराच्या भुरग्यांत पयसाराचे मात्र न्ही तांकां आनी तुका आनी म्हाका आमकां जायतो फरक आसा देखून कणवाळ्याचे दयाळायचे दयाळाचे दीनपणाचे मोवाळायचे मोवाळ्याचे आणि ससनीकायेचे सोसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक देखून जाय आमी विंगड आसतना दयाळाय मोवाळाय मोग मैपास सोसणीक जावन आसाजे कर सोसणीक कर दयाळ कर सोसणीक कर दया शेगुणांनी भरोन म्हाका कर मोगाळ शेगुणांनी भरोन म्हाका कर मोगाळ सर्गेच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोन ये वाळून ये सर्गेच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोन ये देवोन ये दयाळ्याचें सुस्निकायेचें मोवाळायचे मोवाळ्याचें दीनपणाचें ससनीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय काळजांत तें बरें आसूंक जाय काल आमी देवाचें उतर आयकता वेता न्ही हें सगळें आमचें थंय मास आयचें म्हणून आमच्या भयणीन जुलियटान मागलें नेंगे न्ही काल बायलो रूप आतां ह्या भुरग्या रिया तें जेजू आयला म्हळ्यार काली कुमगारा रूप आयला ह्या दोगे उस्तूर न्हेसून आयला म्हळ्यार तें जेजू आयला म्हण जायना जेजूचें जिवीत ताजें तें जेजूचें मौन ताजें तें जेजूचें सारकें ताजें तें जेजूचें असली दयाळाय मोवाळाय मोग मैपास आनी देवपिरांत ताचें तें जेजू आयला म्हळ्यार पयलो कुमगार म्हळ्यार काले आयिल्ल्या दिसतावन निमानो श्वास पर्यंत जेजू तुजें तें आसा जाय जेजू तुजें तें दिसा जाय कशें आमी आयकता कोलोसकारां पयल्या पत्रां वचून 1:15 जेजू जावन आसा ना दिसच्या देवाचें दिसचें रूप म्हणटा आयका देवाचें उतर तोच प्रतिरूप तस प्रतिरूप अदृश्य देवाचे देखून पयलो कुमगार म्हाकाय मेळ्ळा तुकाय मेळ्ळा सगळ्यांक मेळ्ळा आज ह्या भुरग्याक आमच्या मदें हाडन आज हें सत देव आमच्या मुखार दवरता कशें ह्या पयल्या कुमगारा दिसा ह्या भुरग्यान संपूर्ण तरान ताकाच जेजूक समर्पण केलां गी आनी जेजूक स्वागत केलां गी तशें तुवें आनी हांवें आमी स्वागत केलें गडयेत निमानो श्वास पर्यंत आमी कोणाची कोणाक साक जायचे तो जागो केदिंगस आमी जेजूक दिल्लो तो जागो तुज्या काळजांत मनांत आमी सुकोणी जेजूक तुवें स्विकार केलाय वय तर सुकोणी हेरांक दिवंक जायना भाव भयणीन कशें काजारा दीस तुमी दिल्लो तुज्या घोवाक दिल्लो जागो आनीकल्या दितात गी दादल्याक तुमी विश्वासी वय तर काजारा दीस तुमच्या बायलेक दिल्लो तुमच्या काळजांत दिल्लो तो जागो आनी खंयच्या स्त्रीक दितात गी तुमी विश्वासी रावल्यार तर आत्मीक संगतीन ह्याच रितीन चिंतनानी सयत तो जागो दुसऱ्याक सांताक जावन दी सांतिने जावन दी कोणाक येवंक नजो दिवंक नजो म्हजो जेजू म्हजे सवें आनी हांव म्हज्या जेजू सवें त्या दाळा मात्र हांवें म्हणी येता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता हातांनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो
हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसो. आज वो मोग तुज्या काळजांत उपजा जाय तुज्या जेजू थंय ता कितें आतां मुखार एका एकामेका सोसून व्हरा. आमी सोसून व्हरता जेजू खातीर आमी बक्षिता जेजू खातीर आमी कितें जाता दयाळ आनी उदार जाता जेजू खातीर आनी एकामेकाक दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. बक्षूंक कारण काले दुसरूंक कारण आसल्यार रे बक्षिया. तुम्ही दिता ते बॉक्साने सोमयान तुमकां दिल्ल्या त्या बॉक्साने परी आमी जावं. एका काळार आमकां बक्षान्याक आमी पात्र गे न्ही पूण आज आमकां बक्षिलां तर जेजू न्हू आमी बक्षीचे हेरांक बक्षान्या विशयान ते गुंडायन समजायचे जाल्यार हांगा वस्ते रे तरेन येवन बघ कळटा तुमकां. पूण ह्या चडशे गुणापरा चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हांवें सांगलें ल्हान ल्हान संगती व्हड मोगान करता तर ताजे वनी वर्तें काम दुसरें ना. डू स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव दॅट्स द ग्रेटेस्ट अचिवमेंट. ल्हान ल्हान हांवें सांगितलें देखून हांवें ल्हान ल्हान दाखले दिले. एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयल्लो. एकल्या उतार प्रायाच्या मनशाक एकले तरणाटे चेडू बसार सीट दिता आनी ते उबे रावता. मागीर कळटा ह्या मलगड्या मनशा थंय ताचें तिकेट ना पूण ह्या चेडवा कडेन तिकेट आशिल्ली. तो तिकेट नासतना जाल्यार ताका थंय हे निमाणें तिकेट कलेक्टर येतना ही चेडू म्हणटा ना ना ही ताजी तिकेट म्हजे कडेन आसा ती तिकेट दाखयता कंडक्टराक. आनी निमाणें ह्या चेडवाक देवंक आसतना त्या दाळ हें उबें रावलां ताका दोनी पांय नात आर्टिफिशियल पांय. त्या चेडवाचे दोनी पांय मोडल्यात जाल्यार ह्या प्रायवंता खातीर ह्या भुरग्यान दोनी पांय मोडलेल्या भुरग्यांनी ताजी कन्फर्मड सीट आसली त्या प्रायवंत बाबाक दिवन सगळें पयन उबें रावन केलां. ल्हान ल्हान दाखले भाव भयणी पूण शेतां वचून आमी पूण जोडिना ल्हान ल्हान बरीं कामां करून आमी पूण जोडटा. कित्याक खंयच्याय जाग्याक वचून आमी पूण जोडिना. तशें जोडिल्लें जाल्यार थंय पळय वरचे आसत पळय टॅक्सी ड्रायव्हर बस ड्रायव्हर रिक्षा ड्रायव्हर ते पूण जोडटे आसले. कितले जाणां तुमी एक पटी वचून आयल्यात न्ही ते कितले पटी पूण शेतां वचून येतात कितें मेळटा तांकां. ही पूण शेतां पुराय सैतानाची कामां उक्त्यान सांगता जाल्यार येवन दीत म्हाका मारूंक. ही पूण क्षेत्रां सगळीं सैतानाची कामां. तुका बरें करूंक शिकयता जेजू तूं आसल्या जाग्यार. जेजून मोग केलो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जेजून मोग केलो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा. देखून मोग हे शेगूण संपून करता. मोग आसा जे खंय आसल्यार तुजो मोग आसो सगळ्यांक तुजो मोग दाखय. वळखीच्यांक वळखनातले सगळ्यांक तुजो मोग दाखय. कित्याक कोरिंथांत पयल्या पत्रांत पयलें पत्र अवस्वर 13 आमी पळयता न्ही श्रेश्ठ मोग भावार्थ वनी श्रेश्ठ मोग. आमी भावार्थ म्हणून तुमकां हांगा तुमचो भावार्थ मात चडयता जाल्यार मोग ना जाल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाक कांयच मोल ना. आयका अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग मोग ही तीन मात्र बळटात. तीन मात्र बळटात पूण हांचे मध्ये मोगूच श्रेष्ठ. भावार्थ आनी श्रेष्ठ मोग. तुज्या बरवशावानी मोग श्रेष्ठ आनी मोग आशिल्ल्या कडेन भिरांत ना. आतां पाटी कितें आदारीचे मोग हे शेगूण संपून करता आनी ते एकवटायता. एकवटायता. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. अळे ते दाळा पळ्यानी जेजू तुजे थंय राज करता जाल्यार समाधान तुजे थंय.
हांवें जायते फावटी सांगलां जायत्या घरांक हांव भेट दिवन पळय जायतीं वर्सां आपयल्या कडेन मागणें चलोवन व्हरता खंयसर जेजू आसा थंयसर मोग आसा खंयसर जेजू आसा थंयसर उजवाड आसा खंयसर जेजू आसा थंयसर शांती आसा खंयसर जेजू आसा थंयसर दयामाया काकलूत आसा खंयसर जेजू आसा थंयसर सत आसा खंयसर जेजू आसा थंयसर नीत आसा खंयसर जेजू आसा थंयसर जिवीत आसा म्हणून उक्त्यान हांव मागतलो कित्याक घरांत शांती ना म्हणल्यार अर्थ घरांत जेजू ना काळजांत उल्हास ना म्हणल्यार अर्थ काळजांत तुज्या जेजू ना नाजाल्यार तुका आमकां कळीत असो येसुर्वा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸುರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸುರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸುರುವ ಮನ आज परत्यान उक्त्यान नांव काण सांगता ही आमची बहीण आयरीण केदाळ्या मागतली घोवा पासत पुता पासत भुरग्यां पासत सुने पासत आज तिणें मागलें कितें म्हणून हांगा वस्ते रितीर केल्ल्या उपरांत गोवान आनी पुतान आज तांच्या घरांत शांती आसा समाधान आसा संतोष आसा मोग आसा उल्हास आसा आज तांचे कुटाम एकवटांत आसा म्हणून उलोवन मागोवणें हाज्या पयलें विनवणी करतना सांगलें विनवणी करची गरज ना अर्गां दिया ताजें काम तो करता आनी केलें की ना ताजें काम ताणें तुमचे विनवण्यो ताका सांगच्यो गरज नात तुमची उसारणी करा उपकार बावडताची उसारणी करा सोम्या तूं करूंक शकता म्हाका तुवें हाडलां तर म्हणजे गोवा काडूंक कितें तो व्हडलो वंगी इटलार गी अशें मागणें करा काल एका भयणीन तशेंच मागलां हांव कंडिसत मानता फ्लोरीन आसा ती एक दीस हांव हांगा येवन रितीर केल्या वस्ती रितीर केल्या म्हजो घोव तुका वळखना पूण तो एक दीस येतलो कुटुंबा सांगात आमी हांगा आसतल्या म्हणून काल दैरान उबे रावन ताणें मागणें केलां दंड मापान क्रिस्तसो मोग क्रिस्तसो एकवट क्रिस्तसो उजवाड क्रिस्त शांती तुमचे सवे राज करतली आनी त्या दाळा बाबा हें आसा तर हें जाता तर केन्नाय तो येवन दी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता न्ही कितें आयकता लुकास वांजेला वसो 21 आनी वळ 25 तावन 28 कालच्या दिसा ताचो नियाळ दिला परतेन आयका सुर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्राचेर कुणा दिश्टीक पडटलो कितेंय दिसोन दी सूर्य आतां येत्त घडये पडल्यार म्हाका भिरान ना तुमी उलपण मरतात म्हूण तुमकां भिरान म्हाका सीदा वयर येता म्हणलो संतोष भुंयचेर दर्याची आनी उसांबळ लारांची गाज ऐकून लोक भियान कंगाल जातलो भुंय कंपन्यो येवन दित दर्यो उसांबळ जावन फेनोन दित आनी कालें गरजन गरजन सगळे दोंगर तरतरोन दित कांय भिवची गरज ना अंतराळाचे सक्तेच लगतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा ते कोण जाणा म्हण चिंतून मनीस भियान संवसारी मनीस भियान शिरी सुकतले शिरी सुकतलो तुमी संवसाराचे जाले हें घडटाना तुमी शिरी सुकतेल्यात तेदवा मनशापूत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टी पडटलो पूण ताका राखोवन आशिल्ल्यांक येसर संगती देवोन आयिल्लो दिश्टीक पडटलो कुपांचेर देवोन आयिल्लो दिश्टीक पडटलो कसो तो सोडून गेला मोडांचेर कुपांचेर तसो देवोन आयिल्लो दिश्टीक पडटलो येसर संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा ताक ज्या एकवटांत आसलेल्यांनी कितें करीचे धैर्यान उबे रावचे आनी तुमच्यो तकल्यो उबारन धरा आनी तकल्यो उबारून धरीचे वचोंक आसा म्हाका वचोंक आसा खंय चंद्रा लोकाक न्ही स्वप्ना लोकाक न्ही स्वर्गा लोकाक तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या म्हण सडवण लागीं पावल्या ह्या संवसाराच्या सर बंदपासांत बंदडेतान गुलामपणांत सुटका जोडचो वेळ लागीं पावला संतोष पावा आनी तो संतोष तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे जाल्यार मुखार आयका 34 तावन 30 आनी 6 पर्यंत तुमचे रस 17 दोळो दवरा देखून हें तुका जाय भाग मेळा जाय जाल्यार तुमचे रस तुमी 17 दोळो दवरा कोणाय विशयान आमकां नाका लेखी नाका तांची चर्चाय नाका तांचो विमर्शय नाका फेस्ता मार्चांत देखून फेस्ता म्हाका नाकात कोणाक करूंक आसात करून दिता आमाल पियोन्यान आमाल पिवोन म्हाका नाका कोणाक पिवंक आसा पिवून दिता आनी जिनेच्या राटावळ्यांनी ह्या संवसाराच्यो राटावळी म्हाका नाका कोणाक जाय त्यो करून दिता तुमचे अंतस्करणां दड्डी जातीत आनी तो दीस चिंतनातल्या वेळार पास पडल्या बरी तुमचेर येत आमी संवसारी राटावळींनी मेतर जाल्यार तो दीस येत चिंतनातल्या घडये येत आनी संवसारांत जियेतल्या समेस्त मनशाचेर तो दीस येतलोच येतलोच म्हणा जेजू येत न्ही येतलोच बरपुंड खंडित बरपुंड पनंदे बरपुंड पंडुदत्त पनंदे बरपुंड
सांगा नासतना येता देखून घडची आसात त्या सर घडीतांतले तुम्ही शाबीतायेन सुटोंक हांवें आनी तुवें आमी शेबीत आनी सुटोवंक आणि मनशा समोर उबे रावोंक आनी जेजू मुखार आमी उबे रावंक तुम्ही योग्य जशे कळनासतना मागणे करून जागृत कळनासतना रावा मागणे करा जागृत रावा कळनासतना मागणे म्हळ्यार कळ्ळें दंपरां पडोवन वाती पेटोवन कळ्ळें न्ही संतोशान स्तुती करून ताजी स्तुती करून हांवें सांगलां न्ही क्या दाळा जाय ते तुमी काम करतना ताजे कानान घाला स्तुती करा आराधन करा आनी आतां जायत्यांक तें कळीत जालां वन इन क्रायस्ट ग्रुपान आमी वॉयस मेसेज घालून धाडले तुमी कानान घालतात आतां पयलीं कानान घालूंक गेले कस जाताले आतां कानान घालूंक बरें ल्हान ल्हानूच आयला मुदयां बरी व्हडलो हेडफोन नाका कांय नाका इयरपॉड आयला ते दोनी घालचे नाका एक घाल्यार पावता आनी पुरो काम करूनच आसतात आमचो भाव बेन्ना कानांत घालून सकाळीं उठल्या घडी तर न्हीद घेता आमच्या कानांतच आसता ताज्या आयकून काम करता आनी एक घडी ते बेन्ना जावन दी जेव जावन दी वो आमचो जेरी जावन दी बसले हांवें पळोवन करूनच आसतात कितें बरें लास्ट निमाणे देखून घडची आसा त्या सर घडीतांतले गडचे आसा त्या सर घडीतांतले तुम्ही शाबीतायेन सुटोंक तुमी सबीतान सुटोवंक आणि मनशा पुता समोर उबे रावोंक मनशा पुता समोर उबे रावंक तुम्ही योग्य जशे योग्य जायशे कळनासतना मागणे करून जागृत रावा देखून हांवें कालच्या शिकवणेंत सांगलें आमकां हांगा 9 दीस रितीर आसतना आमकां कितलो संतोश कोत्ता आमकां संवसाराचे खंयचेय राटावळे आमच्या मतीक येनात खंयचें कितें जालां कोण मेला कितें केलां आमकां कांय पडोवन तो सोंगना आमी हांगा ह्या आज मागण्याच्या सालांत सकाळीं 6 वरां राती 8 वरां पर्यंत आमी इतलें देवाचें उतर आयकोन सांगून दिवन स्तुती करून मागणी रजार करून 9 दीस आमकां अशें जातात की अबा खंयचीच एक चिंता जावन दी खंयचीच एक जालें म्हणटात वडणी जावन दी खंयचीच एक आशा जावन दी कितें दोळ्यांची फुसलावणी खंयचेंच आमकां दोशी ना अशें सगळे दीस जाल्यार देखून आमी कशी व्हरता हांगा सगळो हर एक दीस रितीर आसल्यार आमकां कांय पुरासन आसता पूण पुरासन बोगाना आलसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा दिता जो मोग आसा जाल्यार सेवा करता तो कृपा दिता देखून सायच्या पयल्या वचपांचे रेम्या मुखांतर देव सांगता ताणें बासयलां अवस्वर 33 वोळ 14-16 जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 14 to 16 कितें म्हणटा सरेस्पर अशें म्हणटा सरस्पर म्हणटा ताका राखोन आसलेल्यांक ताका तयार जावन आसलेल्यांक कितें म्हणटा पळया आमी इस्रायेलाच्या घराण्यांक आणि जुदाच्या घराण्यांक बास दिल्ली ते पाळचे दीस येतले ताणें दिल्ली बास पाळचो दीस येतलो खंयची ती बास त्या दिसांनी आणि त्या वेळार हांव दाविदाक एक प्रामाणीक फांटो फुटासो करतलो दाविदाच्या संततीक प्रामाणीक फांटो फुटासो करतलो तो देशान न्यायनिती प्रमाणे आसा ते करतलो त्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले आयकलें गे जुदाचे देवान विंचलेल्या परजेचें तारण जातलें सुटका जातली सोडवून जातली आणि जेरुसलेम भिरांती विने जियेतले कळ्ळें तुमकां पळया न्ही आज भिरांत कोणाक संवसाराक लब जाल्ल्यांक भिरांत संवसाराक चिटकाल्ल्यांक भिरांत जेजूक वळखल्ल्यांक भिरांत ना भाव भयणीनो जेजूक वळखून कोण त्या सर्तीच्या राजा खातीर आशेवन आसात तयार जावन आसात तांकां भिरांत ना कसलीच भिरांत ना आसूंक नजो जेरुसलेम भिरांती विने आसतलें सर्वेस्पर आमचे नितीवंतपण हे नाव त्या शहराक हांव दितले. सरस्वराची नीत आदारता सरस्वराचे उतार हांव पाळटा सरस्वराचो आदेश हांव स्विकार करता सरस्वराचे उपादेश हांव जियेता म्हणल्याक भिरांत ना आ संवसारी कायदे म्हाका सांगता खंयचोय कायदो म्हाका भिरांत हाडिना खंयचेय कायदे येवन दी कितलीय कानून येवन दीत म्हाका भिरांत ना कित्याक आमी कोणाची नीत पाळटा निमाणी कितें वाचले सर्वेस्पर आमचे नितीवंतपण सरस्पर जायचे तुजे आनी म्हजे आमचे नितीवंतपण सरस्पर जायचे सर मनशाकुळाचे नितीवंतपण जे कितें देवाक मानवाता ते सगळो संवसार करीत जाल्यार ह्या संवसारांत खंयच्या कानूनाची कायद्याची रितीची रेग्रेची रिवाजांची कांयच गरज ना सरस्पर वळखताले घडये तावन म्हाका संस्थाचे खंयचेच कायदे आमच्या समाजांतल्यो कायदे जावं दी आमच्या संस्थेच्यो कायदे जावं दी आमच्या धर्माचे कायदे जावं दी म्हाका खंयचेय लेखाक ना म्हाका ना तातूंत कांय अर्थ ना अर्थ आसा तूं सोम्या सोम्या आसचें सोम्या सोम्या रावचें सोम्या सोम्या जिवचें सोम्या सोबे जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सोबे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा
सदांच शांती सदांच कृपा सदांच जिवीत एका घडयेक न्ही सोम्या सोम्या संतोष पावा परत त्या नांव सांगता एक दीस संतोष पावा शुक्रारा येवन संतोष पावा ना 2 दीस शनिवारा येवन संतोष पावा ना 5 दीस वस्ते रेतीरेन येवन संतोष पावा हा हर एक घडी हर एका दिसा हर एका वेळा हर एका काळा हर एका जाग्यार दीस वा रात सकाळी वा दनपारां खंयच्याय घडये जाल्यार आमी सोम्याच्या एकवटांत आसाम जाल्यार कांय भिरांत ना कांयच कावजेन ना कित्याक आतांय सोम्या सवें मेल्या नंतरय सोम्या सवें आसांव या मरता आमी कोणाची सोम्याचीच जावन उरता जावं दी हें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें एका दिसाचें न्ही सदां काळ उरचें आनी बाळचें तेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां देव दिवं म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखे पळयत सगळ्याच्या दावाक सगळे स्पोर मानून घेव. सर्गीच्या बोधायळा बापा तुज्या पुता जेजू तें तुका कर्यांनी जा देवाक आमी वळखून सदांच जें कितें तुका मानवतात तेंच करून खंयसर तूं आसाय थंयसर एक दिसा आमी तुजे समें आसच्याक ह्या संवसारांत जियेत आसतना बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारोया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यार अंखा म्हजे उदारीन ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पळयत परस तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येतात जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय.
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सुसंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सम्या घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया Gesù melo, Gesù जीवन झाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणा संतजा जिवंतपणा स्वामी भक्तीपण उडास करता वजवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सोदलें आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराख्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ता स्वामी सोडवून दार वळख खाल्ल्या बावार्थ त्या सवय आमचो बावार्थ घट कर तिरकर त्या सेकोटान आमी जिये शंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टागती मेल्या समेस्त तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्त तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव मरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेल्या बक्षितांव तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां न्ही सरस्परासर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें नांत्यार मरणांतलें सर ताच्या कोटेपणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतलें सर ताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडेशिड्यांतलीं सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणे काय तशेंच खुशालकाय आनी तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आनी भरोशानत रेखतेल्यांक आमकां तुजें उदार काकुलतेन सर पातकांतलीं तूं सुटय आनी सर आकांतांतलें सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दामळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमातिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे दाराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां खाल तुमचे सुम्या आसो तुमची सुम्या आसो मेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जडत्यांनी ख्यास साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बोल्याक वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुजे कासुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो करो जेजू तुजो मोगतो बरो मी जायकी वरून पावो जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो करो जेजू तुजो मोगतो बरो मी जायकी वर्णन फावो जेजू तुजो मोगतो बरो प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळ बापा तुका कर्याक आनी देवाक आमच्या रचणाराक आनी पोसणाराक आनी जीवदाताराक संपूर्ण तरान वळखोवचें भाग तुवें आमकां जोड दिलां तुज्या पुता जेजू तें
देखून जे कितें तुका मानू आता तेंच करूंक आनी जें कितें तूं कुशी व्हरता तेंच तुज्या उतरा मुखार तूं आमकां कळीत करता ते उतार फाळून आमी जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवच्या त्या वंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या सर कामांचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची